हॅलो फ्रेंड, शंकर बोलचे आमच्या गोंया खातीर आमी नळीबाग जंक्शनाचेर आसा आणि ह्या जंक्शनाचेर आमी पळयता कितलेशे एक्सिडेंट जाता आणि काल सुद्दां एकटो बाबडो हांगासरलो लोकल एक्सिडेंटान मरण पावलो. सो आयज जे MVRन हो रस्तो बांदला, सरकारान जो हायवे बांदपाचो जो इनिशिएटीव घेतलेलो बरी गजाल आसलेली, पूण सगळे प्लॅन बायपास करून हो तेंच्यांनी रस्तो बांदला. हो रस्तो म्हटल्यार मरणाचो सापळो जाल्लो आसा. उदरगतीच्या नांवान घट्टाण आनी निसाणटाण जालें आनी आयज हो रस्तो मरणकाळ जावन पडलेलो आसा. हे जे व्हडले व्हडले गाडये येता तुमी पळोवपाक शकता, ह्या फाटल्यानच्यान देंवते वयल्यान हे गाडये स्पिडीन येता. ते गाडये ह्या जंक्शनाचेर कोण बाबडो क्रॉस करतना भास्कावलो न्हू जाल्यार गेलो. हांगा एक्चुअली तेंच्यांनी अंडरपास करपाक जाय आसलेलें. तशेंच फुडें मागीर देवूळ आहा, फुडें मागीर जे देवूळ आहा कितें पोरासकाड्याचें देवूळ ते देवळा कडेन अंडरपास जाय आसलेलो. ह्या हायवेची हायट येवंक जाय आसलेली आनी अंडरपास जावन ती फुडें मागीर देंवपाक जाय आसलेली. ओके, पूण हेंच्यांनी तशें करूंक ना. कॉस्ट कटींग करपाक हेंच्यांनी आयज हे हायवे आपणान जाय तशें बांदले, लोकांक जाय तशें बांदूंक ना. आयज लोक हांगा मरतात एक्सिडेंट जावन आनी सरकाराक पडोन वचोंक ना. फुडें उगया देवळा कडेन ते लोक थंयसर हे मागतात, सर्वीस रोड सारको ना म्हणून. सगळे कडेन वयता थंय पाड घालून सोडले. म्हटल्यार हे सरकार आयज कितें करूंक उठला तें आमकां कळना. आयज अक्षरशः हेंच्यांनी ह्या रस्त्याच्या नांवान लोकांची मडी मेजपाक चालू केल्लेले आसा. अरे म्हाका एक सांग, जेन्ना तुमी येदे मोठे नॅशनल हायवेज बांदतात न्हू, तेन्ना ते गांवांतल्या पयलीं पंचायतीक कॉन्फिडन्सान घेवपाक जाय मरे. पंचांक कॉन्फिडन्सान घेवंक जाय, सरपंचांक कॉन्फिडन्सान घेवंक जाय, ZPंक कॉन्फिडन्सान घेवपाक जाय, MLAक कॉन्फिडन्सान घेवंक जाय आनी तांकां जाय तशें बांदपाक जाय न्हू. ते तुमी तुमकां जाय तशें बांदले पळय आतां एक्सिडंट जावन लोक मरता. आतां तुमकां आतां म्हाका सांग, तुमकां विचारपी कोण ना, वाली कोण ना, कितें रे? आतां लोकांनी अशेंच एक्सिडंटान मरपाचें, अशेंच एक्सिडंटान मरपाचें? अरे कोणाचो आवय मरता, कोणाचो बापूय मरता, कोणाचो भाव मरता, कोणाची भयण मरता. चलयला कितें रे तुमी? अक्षरशः पयशा खातीर कितेंय करूंक म्हटलें. हे तुमी जे कॉस्ट कटींग करपाक, पयशे सेव करपाक कितें आनी एका कंपनीक फायदो करून दिवपाक आयज लोकांची तुमी आयज मोडी मेजता आनी कांय ना. तुमी सरकारान बसलेले जे आहात न्हू मंत्री संत्री, कांयच कामाचे ना, कांयच कामाचें ना. तुमकां लोकांनी वोट मारून निवडून हाडले आमकां राखपाक. तुमी रक्षक न्हू, तुमी भक्षक जाले. अरे मेले न्हू, मुसुंडी दाखयली मरे तुमी आमकां, मुसुंडी उट सूट. कोरोनाच्या टायमार मुसुंडी दाखयली आनी आयज हे डेव्हलपमेंट उदरगतीच्याय नांवान मुसुंडी दाखयली तुमी आमकां. ह्याच्या पयलींचो जो आमदार आसलेलो पेडणेचो, तेणी हेचेर दखल घेवपाक जाय आसलेली. पयलींच्या आमदारान तेणे तो ना. ए शो आराम की जिंदगी, शो मस्ट गो ऑन. खंय शो मस्ट गो ऑन? पळय हो शो कितें रे, लोक एक्सिडंटान मरतात न्हू, हो शो तुमचो आतां. सो प्रेझेंट आमदार जो आसा तेचे कडेन हांव मागता की आयज जे सगळे डेड स्पॉट्स आहात, ओके, कोलवाळचो ब्रीज चालू जातकूच सगळे चालू जाता. धारगळी सारको हॉट स्पॉट सारको, डेडली स्पॉट सारको, थंय एक्सिडंट जावन कितलेशे लोक मरोंक शकता. तेच्या फुडें मागीर न्हयबागान, तेच्या फुडें उगिया, कितें रे, सगळे कडेन हे डेड स्पॉट आनी हे पडटा पेडणे. सो म्हाज्या हिसपान जाल्यार पेडण्याच्या आमदारान सगळे सायडीक दवरून हेचेर लक्ष घालपाची गरज आसा. कित्याक हेच ते लोक जे तुका वोट मारून निवडून हाडटात, कळ्ळें तुका, आनी हाडला तुका निवडून, आनी तुका निवडून हाडला तेंचो जीव वाचोवपाक. ओके, हांव आशा धरता की पेडण्याचो आमदार हेचेर स्ट्रिक्ट दखल घेतलो, कळ्ळें तुका, आनी हे जे नॉनसेन्स जे चल्ला हे मातशें इम्प्रूव करपाक ट्राय करतलो. कित्याक तुमकां आतां पळय, ते दिसा नितीन गडकरी पयशे दिले काय एक्सिडंट स्पॉट जे आहा ते इम्प्रूव करपाक. म्हाज्या हिसपान जाल्यार हांगासर फ्लायओवर येवपाक जाय आनी अंडरपास जाय, नाल्यार हे कंटिन्यू हे चालू उरतलें. आनी मागता गांवांतल्या लोकां कडेन तुमी डिमांड करपाक जाय, इश्यू रेज करपाक जाय, नाल्यार आमचेच कोणी बरें मागपी आमकां ना जातले. हांकां बाकीचे मंत्र्यांक कोणाक कांय पडोन वचोंक ना, हे फक्त भले पयशे करपाक. देव बरें करूं.